नमस्कार. माझे फाटल्यान हे जो ग्लास दिसता एका आउटडोअर कॉन्वेक्स ग्लास म्हणटा. हे अशा सर्कलांनी बसयल्ले आसा ज्या जाग्यांनी गाडयो येता वता, एक्सिडेंट जावपाक जायना ह्या खातीर विजिबिलिटी मेळपा खातीर ह्या ग्लासांतल्यान दुसरे सायडीच्यान आयिल्ली गाडी दिश्टी पडटा. आनी अशे हे जे ग्लास बसयले आउटडोअर कॉन्वेक्स ग्लास हे अटल ग्राम एजन्सीन म्हणल्यार आमच्या टॅक्स पेयराच्या पयशांनी बसयल्ले आसा. हे बेश्टेच बसयल्ली ना, हे बसोवचे पयलीं गांवच्या सरपंचाक कॉन्फिडन्साक घेतला, तेजे उपरांतच हे पयशे घातल्या. ह्या जाग्यार येवपाचें कारण कितें? हे जेन्ना ग्लास बसोवपाचें इनॉग्रेशन जाता त्या टायमार सरपंच, पंच, बाकीचे इतर मानेस्त हांगा हजर आसता. समज कोणाक येवपाक एक 5 मिनटां लेट जाता जाल्यार ते फोन करून सांगता वाटेर पावला, येता आपूण, आनी न्हेसोन येता आनी हेजें उजगाटन जाता. पूण जशें उजगाटन जालें हेजी दशा पयल्या कळटली तुमकां. हांगा जो ग्लास आसा तो निवळ करपाक कोणाकूच पडलेली ना. विजिबिलिटी गेल्ली आसा, पूण जेन्ना हे ग्लास घातले तेन्ना हांगा लायनीन मानेस्त आसले. ह्या ग्लासाक लागून आमी हे अपडेट दिता. हांगा साकून एक 300 मिटरांचेर नेत्रावळीची पंचायत आसा आनी ह्या पंचायतीक आमचो गांवचो सरपंच बुंडा वरक, हेका कॅबिन आसा, नेम प्लेट आसा. आनी जशे ह्या कॅबिनाक बसून किंवा येता वता तेन्ना ही कॉन्वेक्स ग्लास जी आसा आउटडोअर बसयल्ली आसा ही बुंडा वरकाक दिसना काय कितें? जेन्ना इनॉग्रेशन जाता तेन्ना जे मानेस्त येता, सूट बूट आमी म्हणल्या कोता येता, अप टू डेट, तेन्ना ह्या ग्लासाचें इनॉग्रेशन जाता तेन्ना सगळे फोटवाक. पूण जेन्ना हे नव्यानी घालून जेन्ना बुरशे जाता किंवा हेजी मरम्मत करपाक जाय जाल्यार कोण ना आसना. कित्याक हे टॅक्स पेयराचे पयशे बर्बाद केल्ले वता. ह्या खातीर आयज आमी बोट दाखयता त्या गांवच्या सरपंचाक. अटल ग्राम एजन्सीन जे पयसो हांगा लायिल्लो आसा, जो सुभाष वेळी फाटल्या दिसांनी पयशे घालतालो, हितूंत कमिशन तरी आसात, नो डावट. हितूंत कमिशना शिवाय खंयचीच कामां जायना. आनी ह्या जाग्यार जेन्ना बसयला जाल्यार जबाबदारी सरपंचाची आसा. पूण ह्या भितरच हो जो ग्लास हांगा बसयल्लो आसा, जी निवळसाण जाय, जी मरम्मत करपाक जाय, ह्या खातीर गांवच्या पंचाची सुद्दां तितलीच जबाबदारी. म्हाका दिसता हे पंच हो गांवचो ह्या वॉर्ड नंबर 3 आमचो डेप्युटी सरपंच आवेतीन बाब आनी सरपंच बुंडा वरक. आमी म्हणला की गांव जेन्ना उदरगतीच्या मळार वतलो, डेव्हलपमेंट जातले, तेन्ना ह्या दोगांनी जाग्यार आसपाक जाय. तांकां गांवचें पडलेलें ना, दोगांनी एक. पूण जेन्ना गांवचो डेव्हलपमेंट जावपाक जाय, जेन्ना टॅक्स पेयराचो आमचो पयसो जेन्ना ह्या जाग्यार लायिल्लो आसा जाल्यार तेजी मरम्मत करतलो कोण? हे आन्सर मेळना. ह्या खातीर बुंडा वरकाक आमी समजावपाक आयल्या, अरे ह्या पंचायतीच्या कॅबिनाक बसले म्हूण गांवची उदरगत जायना. जी कामां केल्ली आसा, उजगाटनां केल्ली आसा, तेजी रेखदेख दवरपाक जाय, तेजी मरम्मत करपाक जाय, निवळसाण दवरपाक जाय, जाल्यारूच ते टिकतले. ह्या खातीर आमचे टॅक्स पेयराचे पयशे हांगा लायिल्ले आसा. उजगाटन जालें, फोटोग्राफी जाली, न्यूजाक आयले, कमिशन मेळ्ळें आसतलें, पूण हेजी कितें? ह्या बाबतीत कितें? विजिबिलिटी आसा, गाडयो दिसता, ना दिसच्यो, कित्याक सगळो चिकोल लागलेलो आसा. सो ह्या खातीर आमी बुंडा वरकाक हे काम दाखोवन दिता, पूण हे काम आमी स्वताक करतले, निवळसाण आमी स्वताक करतले. आयज आमची मागणी आसा. गांवांत वेगवेगळ्या डेव्हलपमेंटाची फीत कापली वता, पूण ते सांबाळपाचें काम पंचायतीचें आसा. ज्या आउटडोअर कॉन्वेक्स ग्लासा कडेन आमी आयिल्लो आसा, आमी बेश्टे उलोवन कोणाचेर बोटां दाखोवपाचें काम केल्लें ना. स्वताक आमी हो निवळ करपा खातीर सुद्दां मदत करतली. किंवा बुंडा वरकाक सरपंचपण कितें, किंवा जो अवेतीन मास्कारेनस आसा हेका पंचगिरी कितें, हें आमी दाखयता. टॅक्स पेयराचे पयशे ज्या जाग्यार घातल्या त्या जाग्यार ते टिकोवन दवरपा खातीर हे जे वस्तू घातल्या त्यो लोकांक युजार करपा खातीर तेजी मरम्मत केल्ली वता, निवळसाण केल्ली वता. हे तुमी करना जाल्यार आमी करून तुमकां एक उदाहरण सेट करता की तुमकां खुर्च्यो दिल्या पूण तुमी गांवच्या खातीर काम करना, तुमी टॅक्स पेयराच्या पयशा खातीर ज्यो घातलेल्यो वस्तू खातीर काम करना, हें तुमी दाखोवन दिता. आमी निवळय करतले.
हे आमी काम केल्ले आसा जे सरपंचान करपाक जाय आसलें, जे काम हावेतीन मास्कारेंसान आपल्या वॉर्डाक करपाक जाय आसलें, जायना. आनी ह्या खातीर आमी क्लोज वचून दाखयतले हे निवळ जाला काय ना कितें. आतां आमी ह्या ग्लासांतल्यान ह्या कॅमेऱ्याक दिसता इतली निवळसाण जाल्या. सो आमी मागता ही कामां करपा खातीर जे कॅबिन तुमकां दिला, जो मान तुमकां दिला, वो फक्त जेन्ना मानेस्त येता किंवा अशी इनॉग्रेशनां जाता लायनीन रावले फोटो मारले म्हण जायना, तुमचे जबाबदारी वळखुपाक जाय. सो आमी मागतले ज्या पंचायतींनी तुम्ही डेप्युटी सरपंच म्हण काम करता, लोकांची जबाबदारी ही तुमचेर आसा, गांव सुदारपाचें काम तुमचेर आसा. पूण तुम्ही दोगांनी ही पंचायत म्हळ्यार एक बिगनेस धरला आनी ह्या खातीर लोकांनी जागे जावपाक जाय. गुंडा वरकाक रस्त्या वयल्यो खबऱ्यो चड जाय, तेका खंय गायड करता तेजे साथीदार जे गांवच्या उदरगतीक खंयच ना. थोडे करप्शनाक आसा, थोड्यांचेर कोर्टान बोट दवरलेले आसा, थोड्यांनी आरोग्य धामाचें दुकान चलयल्लें तेंचेर बोट आसा. अशे खंय दोस्त गुंडा वरकाचे आमी मागतले सुदारणा कर, गांवची उदरगत पळय, जाल्यार खंय तरी मुखाल्ल्या येणाऱ्या काळाक गांवची उदरगत दिश्टी पडटली. देव बरी करूं. आमी आसा नेत्रावळी वाठाराक ज्या आउटडोअर कॉन्वेक्स ग्लासा खातीर आमी जो आउटपूट तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा, इतल्याच खातीर आमी वस्तू खरेदी करता आमच्या टॅक्स पेयरांच्या पयशांनी. पूण आमी मागीर तेका पळयना. एक 5 मिनटांचें काम तें आमी करून दाखयलां. हें करून आमी जेन्ना दाखयलां, न्यूज मारपाचें कारण इतलेंच की आनी आसतलें. सो ते तरी निवळ ह्या व्हिडिओक पळोवन जावचें, सरपंचाक बुद्धी येवची किंवा जो आमचो हावेतीन बाब आसा तेका कळचें की पंचगिरी कितें. देव बरें करूं. नमस्कार.